Welcome to Ingwa News. Aam Aadmi Party, led by Sandesh Talikar Desai, has alleged the BJP-MGP Congress nexus in the Ponda bypoll, claiming leaders were seen campaigning across party lines for Ketan Bhatikar. Calling it a political setting, Aam warned of post-election defection plan and urged voters to reject BJP and back up. बाप कालुसाक हांव हे सांगपाक पळयता. बाप कालुसाक हांव सांगपाक पळयता की लोकांक कळपाक जाय ते हें जो तो म्हणटालो की सुप्रीम कोर्टान सांगला म्हणून आमी ऑब्जेक्शन रेज केलें. लोकांक कळपाक जाय जो कॅन्डिडेट लढटा ताचे बद्दल कळपाक जाय, ताज्या सेटिंगा बद्दल कळपाक जाय आनी ही ताजी सेटिंगां. आज Congress party has been totally compromised. या कॅन्डिडेटाच्या कॅन्डिडेचरान ती टोटली कॉम्प्रोमाइज जाल्ली आसा. खंय तरी ह्या सरकाराचो भाग, बीजेपीचो एक जो भाग आनी बीजेपीतले काही लोक ताका निवडून हाडपा खातीर काम करतात आनी जेन्ना ते काम करतात हाचो अर्थ व्हेरी क्लियर आसा. फाल्यां निवडून आयलो जाल्यार तो काँग्रेसीचो कमी आणि भाजपाचो चड आसतलो. हांव वोटरां कडेन विचारपाक सोदता, तुमकां हें चलतलें काय कितें? तुमकां ही भारतीय जनता पार्टी, एमजीपी आनी काँग्रेसीची सेटिंग परवडटा काय कितें? जर तुमकां भारतीय जनता पार्टीच्या एंटायर व्यवहाराचो, एंटायर सरकाराच्या कारभाराचो वीट आयिल्लो आसा आणि जर तुमकां दिसता की भारतीय जनता पार्टी अगेन्स्ट तुमचें मत दिवपाक जाय जाल्यार हो मनीस तुमचो चॉयस जावपाक शकता काय कितें? कित्याक इनडायरेक्टली तुमचें जें हें मत आसतलें तें मत बीजेपीकूच वतलें. आनी ह्या सगळ्या प्रकारा नंतर तातूंत कांय दुबाव उरना. इतलेंच आज आमकां सांगपाक जाय. एडवोकेट कालूस ज्या पोटतिडकीन उलयलो, आज हांव ताचे कडेन मागता ताणें उलोवचें ह्या सेटिंगाचेर. ही जी सेटिंग आसा भितरल्या भितर त्या सेटिंगाचेर तेणी लोकां मुखार येवन उलोवचें. आनी हांव मागता जितल्या तळमळीन, जितल्या पोटतिडकीन तो काल 2-3 इंटरव्यू केले ताणें डिफेंड करपाक स्वताक, जेन्ना अक्षरशः नाकार पडलो तो, जे ऑब्जेक्शन ताणें घेतलें त्या ऑब्जेक्शनाच्या अगेन्स्ट जेन्ना आरओचे डिसिजन आयलें, ही फेल्ड व्हेरी बॅडली. आनी ही जस्ट डिडंट फेल एज अ पॉलिटिशियन, ही फेल्ड एज एन एडवोकेट. कित्याक एका सिनियर एडवोकेटाक खबर आसपाक जाय की जे ताणें खूब कालच्या डिसिजना नंतर सुद्दां खूब डिफेंड करपाक ट्राय केलें आपल्याला. हांव ताचे खातीर सांगता, एखाद्या ऑफेन्साक जेन्ना 2 वर्सां 3 वर्सां सकयल पनिशमेंट आसता, हो इलेक्शन कमिशनाचो कायदो ताका ते डिक्लेअर करपाची गरज ना. हे ताणें लोकांक खंयच सांगूना. जनतेची दिशाभूल